YouTube family, welcome to my channel Vanessa Govan Vlog. सगळी कशी आहे बरी आहे ना सज मग तुम सगळी बरी आहे मग आम्ही बी बरी आहे आणि आता इवनिंग जाला हांव फ्रेश बी जायन येयला आणि हांवें म्हळें आज व्हिडिओ केलो नासलो सकाळचो सो आतां म्हळें स्टार्ट करुया व्हिडिओ बिकॉज सकाळचो आमगे हिंगा लायट नासलोली आज सो येयले देंपरावर सो हांवें म्हळें शूटूय करूं मेळना अशें करून सो हांवें करूं ना म्हाका बेजार अशें येयलो लायट बी ना बी म्हूण ओके सो लंचाक बी आनी कांय तुमकां अशें करून कांय शूट करून कांय दाखोवं ना मागीर हांवें म्हळें आसूं इवनिंगू कितें करया म्हळें सो मागीर आतां हांव वयता म्हगेलें इतें डिनर प्रिपरेशन करपाक आनी आज हांव करता चिकन ओके माय स्टायल चिकन ग्रेवी करून दाखयता तुमकां समथींग डिफरंट करूंक जाय न्हू सो हांवें म्हळें कितें तरी करया सो समथींग डिफरंट करया म्हळें सो लायक यू नो अशें करून रेस्टॉरंटां बी अशें करून मेळटा चोय तशें करून ग्रेवी स्टायल सो ते भाशेन दाखयता तुमकां ओके सो चिकन ग्रेवी करया आनी चिकन बी सगळें रेडी आहा सगळे इंग्रेडियंट्स रेडी आहा सो वील गो इन टू द किचन अँड लुक एट द इंग्रेडियंट्स अँड लेट गेट स्टार्टेड चल या आमी आतां किचनान या ओके सो आतां चोया इंग्रेडियंट्स ओके सो हे फ्रेंड्स आतां आमी इंग्रेडियंट्स चोया आनी दाखयता तुमकां फर्स्ट चिकन ओके सो हिंग हांवें घेयला 500 grams ऑफ बोनलेस चिकन म्हणजे ब्रेस्ट हा बोनलेस ते ओके तुमकां जाय जा विथ बोन्स बी घेवपाक जाता सो हांवें ते वॉश बी केलां क्लीन आनी हेचे येदे पीसीस कट केलाय तेका ओके तुमकां जाय जाल्यार तुमगे सायजी प्रमाण तुमकां करपाक जाता रायट व्हडले धाकटे कशें करूनच इट इज अप टू यू ऑल मागीर हिंग हांवें घेयला ऑयल हिंग हे सॉल्ट टू टेस्ट मागीर हिंग हांवें घेयला 1 teaspoon ऑफ चिली पावडर हे आहा 2 teaspoons ऑफ कोरिएंडर पावडर ऑलराइट मागीर हिंग घेयले 1 tablespoon ऑफ जिंजर गार्लिका पेस्ट हिंग हांवें घेयल्या थोडीशी रोस्टेड कसुरी मेथी हिंग हांवें घेयल्या 4 कश्मीरी चिलीज आनी हिंगा 2 tablespoon ऑफ कॅज्यू नट्स घेयले ओके सो हे मुगे काजू ब्रोकन पीसीस न्हू हांव तशें करून यूज करता फॉर ग्रेवी एंड ऑल ओके सो तुम तर फूल घेताय जाल्यार एक 8 to 10 घालपाचे ओके हांवें हिंग 2 tablespoon घेयले मुगे मेजरमेंटा अशें प्रमाणे ओके आनी हांवें घेयली हिंगा 2 टोमॅटो अशें करून बेश्टे चॉप केले बिकॉज म्हाका तेजी प्युरी करपाची आनी हे 1/2 teaspoon ऑफ टर्मरीक पावडर हिंग लागतो म्हाका 1 teaspoon ऑफ गरम मसाला ओके आनी हिंग हांवें घेयला 2 कांदो अशें करून फायनली ताका चॉप करून घेयला ओके बारीक करून घेयला रायट ओके सो फर्स्ट न्हू आमी एक रोस्ट करपाचें कॅज्यू आनी रेड चिली दाखयता तुमकां ओके रोस्ट करून मागीर ताका अशें करून पेस्ट करपा जाय म्हाका विथ टोमॅटो ओके सो हेची पेस्ट करून घेया पयलें दाखयता तुमकां पयलीं रोस्टिंग ओके सो नो फ्रेंड्स हांवें कढाई दवरल्या तापपा आनी हांव एड करत्यो 4 रेड चिलीज ओके सो ह्यो मातशे पयल्यो रोस्ट करता एक थोडीशी अशें करून ओके मातशे 2 सेकंड अशी सो हे मातशे अशें करून रोस्ट करप आनी तितून न्हू हेंय बी घाता ओके काजू बियो सो बराबर हें अशें करून एक 3-4 मिनटां अशें रोस्ट करून घेता ओके आनी आमकां तो मागीर न्हू पावडर अशें करपाक जाय बट हांव कितें करतलें सगळें हें आनी टोमॅटो एक पारा घालून तेजें अशें करून पेस्ट करपाचो मागीर ओके सो हें पयलीं मातशें अशें करून रोस्ट करून घेता मागीर दाखयता तुमकां सो चोया फ्रेंड्स हें आतां एक 2 मिनटां अशें करून मातशें रोस्ट जाला एक 3-4 मिनट केल्या हें रोस्ट आनी आतां काडून घेता ओके सो फ्रेंड्स हांवें चोय काजू बियो आनी हे चिलीज हितू जारां घालून घेयला आतां तेका न्हू फायन पावडर अशें करपाचो ओके सो जाता तितू हांव पावडर करतलें मागीर हांव एड करतलें ही टोमॅटोज हितू ओके आनी ते मागीर मसाले अशें करपा पेस्ट ओके सो पयलीं हांव हें चोयता कशें करून वांटून जाता तें आनी मागीर दाखयता तुमकां सो फ्रेंड्स चोय हांवें तेका मातशें अशें करून कोसली वांटून घेयला ओके दाखयता चोय तुमकां ओके आतां हांव टोमॅटोज एड करता हितू ओके ही टोमॅटोज इंत एड करता सो चोय फ्रेंड्स टोमॅटोज एड केला आनी आतां तेका वांटून घेता ओके टील अ फायन पेस्ट
सो चोय फ्रेंड्स हांवें अशें करून ताका पेस्ट करून घेयला ओके सो तुमी बी अशें करून पेस्ट कराया फायन ओके आतां न्हू करपाक घालया रायट सो हिंगा तो हें कायल ऑलरेडी कडाई दवरलो आहा ओके सो दाखयत तुमकां सो फ्रेंड्स कडाई दवरल्या हांव एड करता एक 2 टेबल स्पून ऑफ ऑयल ओके आनी ऑयल घायल उपरांत आतां घालपाचो हो कांदो ओके सो कांदो बरो भाजून घेवपाचो सो बरो ट्रान्सलुसंट जावपर्यंत भाजून घेवपाचो ओके सो चोय फ्रेंड्स बरो भाजपाचो 2-3 मिनटां बरो ट्रान्सलुसंट जावपर्यंत ताका भाजून घेता ओके सो फ्रेंड्स चोय कांदो बरो ट्रान्सलुसंट जाला ओके सो आतां हांवें एड करता जिंजर गार्लिका पेस्ट सो जिंजर गार्लिका पेस्ट एड करता आनी ताका बरो मिक्स करून घेता मातशें गॅस स्लो करता फ्लेम आनी ताका बरो मातशें कूक करून घेता जिंजर गार्लिका पेस्ट रायट सो एक 2 मिनट अशें करून भाजता हांव जिंजर गार्लिका पेस्ट सो भाजून जालें आतां एड करता हें टर्मरीक पावडर आनी कोरिएंडर पावडर आनी हो चिली पावडर ओके सो हें घालपाचें हांवें आतां आनी मातशें अशें करून ताका मिक्स करून घेवपाचें इंत हांव आतां एड करता एक डॅश ऑफ वॉटर बिकॉज आमकां चिली पावडर बी घायली न्ही ना तो मागीर अशें करून लागतलो बंद जातोले मसाला ओके सो ताका लागून डॅश ऑफ वॉटर घाल ताका मातशें अशें करून लो फ्लेमीचेर ताका मातशें एक 2 मिनट अशें करून कूक करून घेवपाचें ओके सो मातशें एक 2 मिनट ताका कूक करून घेवपाचें हांवें दाखयता सो चोय फ्रेंड्स एक 2 मिनट्स अशें हांव ताका अशें करून भाजयला ओके सो हें उदक तेजें रिड्यूस जावचो उदक घायलो ना आनी अशें करून मातशें अशें करून ड्राय जावचो आतां हांव एड करता चिकना पीसीस ओके चिकना पीसीस एड करता आनी हांव एड करता आतां सॉल्ट टू टेस्ट ओके तुमगे टेस्टा प्रमाणे तुमी सॉल्ट एड कराय रायट आनी ताका बरें मिक्स करून घेया ओके ताका बरें टील लायट ब्रावन अशें जावं उपरांत चिकन मातशें ताका भाजून घेया आमी ओके आनी मागीर दाखयता तुमकां अशें करून त्या चिकना बरें भाजया इंतू मसाल्या ओके ताका बरो कलर येवपाक मातशें फ्राय जातो ना अशें करून ओके सो फ्रेंड्स एक 2 मिनट अशें फ्राय जाला हांव आतां एड करता हो पेस्ट आमी केलो सो ग्रायंड केलो न्ही टोमॅटो बी पेस्ट तो घाता टोमॅटो काजू बियांचे आनी रेड चिली पेस्ट ओके सो इंत घालून घेता आनी ताका मातशें अशें एक 3-4 मिनट ताका फ्राय करून घेता अशें करून ओके विथ द मसाला ओके ताका मिक्स करून घेया सो एक 2-3 मिनट ताका मसाल्या बऱ्या कूक जायली ओके सो न्हू फ्रेंड्स अशें करून ताका एक 3-4 मिनट अशें करून ताका फ्राय करून घेवपा आमी ओके सो अशें करीत ताका फ्राय करून घेया अशें करून बरें भाजून घेवपाचें मसाल्याक मातशें मागीर तें ऑयल सेपरेट जावपाक जाय ओके चिकनाक मागीर तो एड करून तें कूक करून घेवपाचें सो मागीर दाखयता तुमकां रायट सो फ्रेंड्स चोय अशें करून कूक जाता मसाल्या बरा आतां हांव एड करता न्ही हो गरम मसाला ओके सो 1 टीस्पून ऑफ गरम मसाला एड करता आनी ताका मिक्स करून घेता तुमच्यान जाय जाल्यार चिकन मसाला बी एड करपाक जाता चिकन मसाला बी आहा जाल्यार चिकन मसाला एड करपाक जाता ओके
सो आतां तेका बरें मिक्स करून घेयला आनी आतां हांव एड करता हें उदक ओके मसाले हेजे उदक आहलो चोय तें हांव हितून एड करता ओके आनी मागीर तेका कूक करपाक दवरता एक 10 to 15 minutes ओके बट मुगे हें चिकन रोखडें जातोलें ओके चोयता हांव एक 10 minutesसान तेका चोयतलें आनी तेका सो लीड लायता आनी तेका कूक करपाक दवरता ओके सो फ्रेंड्स हें चोय मुगेलें चिकन लो फ्लेमीचेर बरें कूक जालां ओके हांवें न्हू एक 10 minutes अशें जालें मुगेलें चिकनाक आनी ग्रेवी थीक बी जाल्या हांव न्हू हें ऑप्शनल हांव न्हू एक बेश्टें कॅप्सिकम अशें करून डायस करून अशें करून तितून घालता ओके सो हें तुमकां जाय जाल्यार एड करपाक जाता नाजाल्यार स्कीप करपाक जाता हें ऑप्शनल तेका हांवें फर्स्ट स्टार्टींग दाखोवंक ना सो म्हाका मागीर दिसोलें हांवें घालपाक जाय अशें म्हूण सो हांव एड करता ओके पयलीं अशें करून करपाक चिंतून ना हें सो हांवें मागीर म्हळें तें कॅप्सिकम घाल्या म्हळें बरो टेस्ट आनी फ्लेवरूय बी येतो म्हूण ओके आनी एक 2-3 minutes तेका कूक करून घेता ओके सो फ्रेंड्स चोय आमगे चिकन बरें कूक जालें चोय ओके आनी ग्रेवी बरी थीक जाल्या बरी रोटी नान बी तशें करून पराठा बी घेवन खावपाचें ओके तशें करून आनी कॅप्सिकम मातशें म्हाका क्रंची जाय सो हांव म्हाका जाय तशें करून हांव अशें करून करता बिकॉज म्हाका तें चड सॉफ्ट जालो बंद लागलें ओके सो आतां लास्ट आमकां एड करपाची कसुरी मेथी मातशें मातशें रोस्ट कराय आनी घालपाक जाता ओके कसुरी मेथी एड करून आतां तेका मिक्स करपाचें ओके मातशें आनी एक 2-3 seconds अशें मातशें कूक करुया मातशें जस्ट तो फ्लेवर बरो येवपाक चिकनाक ओके आनी आमचें चिकन मागीर डन जातलें सो मागीर दाखयता तुमकां चोय फ्रेंड्स आमगेलें चिकन डन ओके सो आतां गॅस स्विच ऑफ करता आनी आमगे चिकन ग्रेवी इज रेडी टू ईट काय बस जाता बरो कलर येयला आनी बरो टेस्ट येयला तुम न्हू सॉल्ट बी सगळें चॅक कराय तुमकां इनकेस सॉल्ट आनी एड करूंक जाय जाल्यार तुमच्यान एड करपाक जाता मुगे सॉल्ट न्हू परफेक्ट आहा तितून ओके सो तुमकां जाय जाल्यार चॅक कराय ओके चिकन इज रेडी फ्रेंड्स हांव तुमकां दाखयता मुगे गो आतां फिश घेवन येयला नुस्तें घेवन येयला आनी आमगे एक्वेरियमाक घालपाक सो तुमकां हांवें दाखयता ओके सो हे क्लोजअपाचे फ्रंट कॅमेरा से दाखयता सो चोय फ्रेंड्स ही आहाय न्हू ती कोय आनी ती वायट आहाय ती किसी जो कित म्हणना हांव तेमचें 4 हाडलें तेणें सो आतां ते आमकां हे एक्वेरियमा आमगे घालूंक जाय न्ही आमगेली 2 हिंगा आहाय एंजल फिश ओके बरी दिसता दिसता बगले सो आमगे चोय डिनर चिकन आनी चपातीज ओके सो डिनर करून मेळटा ए फ्रेंड्स आमगे न्हू आतां डिनर करून जालें आनी तुमी चोयलां चिकन हांवें जो केला ती रेसिपी बरी जाल्ली आनी तुमी प्लीज ट्राय कराय ओके इनग्रिडियंट्स वयर सकल्यार न्हू तुमच्यान घालून जाता इनकेस तुम 4 रेड चिलीज घालून नाका जाल्यार 2 बी घालून जाता तुमगे स्पायसीनेस आमी मातशें चड स्पायसी खाताय म्हूण हांवें 4 एड केली आनी कश्मीरी तितू तीख अशें आसनाय न्हू कश्मीरी मातशें हें आसताय मायल्ड आसताय ओन्ली तेजो कलर बरो आसता कश्मीरी चिलीजांचो सो तेका लागून हांव चडशी कश्मीरी यूज करता मुगे सगळे इनग्रिडियंट्सां मोस्टली आनी फॉर करी हांव यूज करता त्यो म्हापशेंच्यो ओके आनी शेंपड्या बी आमी शेंपड्या म्हणटाय आमी सावता हांव नको तेम कितें म्हणटाय ते बट हिंगसो हांव हाडल्यो त्यो बेडगी मिरची म्हणटाय दिसताय म्हाका त्यो शेंपड्याच्यो सो हांव त्यो जबो यूज करना बट लास्ट टायम हांव जेन्ना तेश कारवार बी तेश गेल्ली न्हू तेदो हांवें थोड्योश्यो हाडल्यो त्यो थिंगसोन ओके आनी मोस्टली हांव मुगे सगळे रेशाद मसाल बी कितें अशें करून रेसिपी मुगे हांव यूज करता कश्मीरी मिरसांगो
कळ्ळें तुमकां न्हू. सो हांवें त्यो कश्मीरी यूज केल्ले आनी त्यो 4 यूज केल्ले हांवें. सो तुमच्यान जाय जा 2, 3 अशें करून तुमच्या टेस्टा प्रमाण तुमी यूज करपा जाता. ओके, स्पायसीनस प्रमाणे अशें करून. बट चिकन बरें जाल्लें तुमी मुद्दम तें ट्राय कराय. ऑलरायट, तुमकां तो कर्ड बी एड करपा जाय जाल्यारूय बी तुमच्यान एड करपा जाता. इल्लेशें कर्ड न्हू अशें करून विस्क करपाचें आनी तीन घालपा जाता. ग्रेवी तुका थिकनस आहा अशें करून, ग्रेवी चड बी जाय बी जाल्यार अशें करून मातशें. ओके, बट बरें जाल्लें. आनी कॅप्सिकम आहलो तो ऑप्शनल, तो हांवें बेश्टो मागीर वयल्यान घायला कित्याक म्हाका न्हू लायक जाता अशें करून मसालो जेन्ना कोचोय हांव आनी तेदो कॅप्सिकम तरी तो घायलो न्हू बरो टेस्टी जाता. ओके, चिकन ग्रेवी म्हाका लायक जाता सो हांवें तो एड केलो. सो तो तुमकां ऑप्शनल, तुमकां जाय जाय एड करूंक जाता. बट म्हाका लायक जाता, बरो लागता. बट तुमी बी घालून चोयाय बरो लागत जाल्यार तुमकां. ओके, आनी बरें आहलेलें रेसिपी तुमकां कोराय. आनी कॅज्यू नट्स बी तुमकां घालूंक जाता तुमगे हेज प्रमाण, टेस्टा प्रमाणे बी तुमी घालपा जाता. ओके, बट द चिकन वॉज यम्मी. ओके, बरें बरें जाल्लें. सो मुद्दम तुमी ट्राय कराय. हांव न्हू अशें करून रेसिपीज ट्राय करीत रावता. म्हाका लायक जाता, तुमकां सदांच सांगता. म्हाका अशें करून कितें कितें इन्ग्रिडियंट्स घालून कितें करून कितें अशें करून म्हाका बरें दिसता. आनी म्हाका तुमकां शेअर करपाकूय बी बरें दिसता. ऑलरायट, सो हांवें म्हळ्यार आयज म्हळ्यार कितें डिफरंट करुया न्हू. सो अशें करून केलें हांवें चिकन. सो म्हाका तुमी सांगाय. ओके, आनी कितें तुमकां नांवूय बी दिवपा जाय जाल्यार म्हाका तुमी सांगाय. हांव चिकन ग्रेवी म्हणटो तेका ओ चिकन मसाला म्हणटलें. तुमी कितें स्पेशल नांव बी दिवपा जाय जाल्यार कमेंट सेक्शनां म्हाका बरयाय. ओके, कमेंट करून सांगाय म्हाका. ऑलरायट, आनी तुमी ट्राय कराय विथ पराठा, नान, रोटी बरो लागता. आमी म्हणटा चपाती, सो चपाती बरें खाताय आमी. ओके, सो बरें लागलोलें. आनी कांय ना, आतां हांव थोडीशी शाउट आवट्स घेता कित्याक ही सगळीं नांव न्हू मुगे कालचे विडियो जे हांवें जिरा रायस तुमकां पोस्ट केलो चोय, जिरा रायस अपलोड केलो तेका म्हाका इतू तुमी लोकांनी म्हाका इतू मोग दिला. रियली मिन्स अ लॉट. इतू जाणां कितू कमेंट बी करून खरें बरें दिसलो म्हाका रियली. ओके, सो थँक्यू तुमकां सगळ्यांक मुगे त्या विडियो तुमी इतू मोग दिल म्हूण. ओके, वेरी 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 हॅप्पी हांव सामकें. ओके, आनी आतां हांव वगत कोना चल शाउट आवट्स घेता. सो फर्स्ट शाउट आवट Patsy Dorat. So thank you Patsy for your love and support. Next Felcy Pinto. So thank you Felcy for your love and support. Next Velcy De Silva. So thank you Velcy for your love and support. Next Gracie Pereira. So thank you Gracie for your love and support. Next Gavit Mamta. So thank you Mamta for your love and support. Next Kezia Gom. So thank you Sarita for your love and support. Next Anishel Ravasu. So thank you Anishel for your love and support. Next American Opticare. So thank you American Opticare for your love and support. Next Ophelia Dial. So thank you Ophelia for your love and support. Next Joylet D&J Vlogs. So thank you Joylet for your love and support. Next Linda Rodriguez. So thank you Linda for your love and support. Next Basilia Pereira. So thank you Basilia for your love and support. Next Alisa Fernandez. So thank you Alisa for your love and support. Next Avelia Fernandez. So thank you Avelia sweetie for your love and support. Next Larina Martin. So thank you Larina for your love and support. Next Irene Rodriguez. So thank you Irene for your love and support. Next Yvonne Fernandez. So thank you Yvonne for your love and support. Next Delia Gonzalez. So thank you Delia for your love and support. Next PP Funds. So thank you PP Funds for your love and support. आनी ही आहलो मुगेली कालच्या व्लॉगाची नांवां. सो सदां तुमी अशें करून म्हाका मोग दिया, अशें सपोर्ट कराय. ओके, आनी तूं बहुत दिसलो म्हाका तुम सगळ्यांक अ बिग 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 thank you from the bottom of my heart. It makes me really happy. Okay, बहुत दिसता अशें करून हितू म्हाका सपोर्ट मेळटा, हितू म्हाका हें मेळटा म्हणून खरें बरें दिसता. ओके, आनी तुमकां सगळ्यांक आनी एक पाट एक बीग थँक्यू. मुगे सबस्क्रायबर्स, मुगे नॉन सबस्क्रायबर्स, मुगे न्यू सबस्क्रायबर्स, तुमकां सगळ्यांक बीग थँक्यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट. ओके, आनी तुमकां तो म्हाका फॉलो करूंक जाय इंस्टाग्रामाचेर न्हू. प्लीज डू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम Venecia De Silva @Venecia Goan Vlogs. ओके, थिंग वसाय आनी म्हाका फॉलो कराय. पिक्चर्स बी क्लिक करून सेंड कराय. तुमकां कसली मुगे रेसिपी बी फॉलो करताय न्हू, म्हाका पिक्चर क्लिक कराय न्हू आनी म्हाका इंस्टाचेर सेंड कराय. हांव मागीर त्या पिक्चर न्हू मुगे व्लॉगाचेर घातलें. ओके, आनी
हे वीडियो तो तुमकां लायक जाल जाल्यार एक लायक दियाय, अ बिग थम्स अप फॉर दिस वीडियो ऑफ मायन. ऑलरायट. आनी काय ना, तुमगे फ्रेंड्स फॅमिलीको शेअर कराय, सगळ्यांक सांगाय. ओके. आनी एक सांगपाक इसरोल तुमकां, मुगे न्हू घोवागे स्टुडंटागे एक म्हणजे तेगे पाय तो. ओके. सो तेन न्हू एक सॉंग काडला. ओके. आपणागे टेस्टमनी सॉंग तें. ओके. वेलंकनी सायबिणीचेर. सो तुम न्ही सोगलीं वोसोन न्हू प्लीज तेगे चॅनलाचेर चोयाय. आनी तेणें सॉंग फर्स्ट टायम तेणें म्हणजे तो सिंगींग कोत्ता, बट तेणें फर्स्ट टायम आपणागे यूट्यूब चॅनलाचेर गायला सॉंग. ओके. सायबिणी एश को थँक्यू करपा, सो आपणा टेस्टमनी सांगपा. ओके. सो चॅनला लिंक हांव दितोलें. इट इज सांग तो झेवियर डायस. ओके. सो तेगे चॅनल चॅक कराय न्हू तुमी, आनी प्लीज तेकाय बी सपोर्ट कराय आनी तेका सबस्क्रायब कराय. ऑलरायट. विडियो वॉच कराय आनी तेका सपोर्ट कराय. ओके. बरें हा. सॉंग इज नायस. लायक तेगे ती एश कोन टेस्टमनी ती सायबिणीको बरें मड्रा. सायबिणी सारकें हें जाता जाण तूं बरें कोन्न तेणें सिंग केलां आनी बरें दिसोता. सो तुम प्लीज वॉच कराय. ओके. आनी आमगे थिंगाचो तो आमगे रायच तो. ओके. सो तुम प्लीज सपोर्ट कराय सगलीं जावं. ओके. मुगे सगळीं सबस्क्रायबर्स हांव सांगता वोसोन प्लीज तेगे लिंक हांव डिस्क्रिप्शनाक घातोलें. क्लिक कराय आनी तेगे व्हिडिओ वॉच कराय. ओके. आनी तेका सपोर्ट कराय, सबस्क्रायब कराय. ओके. ओके. हें सांगपा जाय आसलो म्हाका. सो हांव पयच्यान म्हाका इसरोता सांगपा आनी सांगतो म्हूण. सो आज हांवें म्हळें सांगतो तुमकां, कित्याक आम एकमेका भाव भयणां आम सदां आम सपोर्ट करूंक जाय न्हू आमगे गोंयकारांकूय स्पेशली. सो तेका लागून हांवें म्हळें आमगे व्हिडिओचेर म्हण तेगे सांगतोलें, कित्याक तेणें पयर अशें करून लिंक धाडलें म्हणजे आपणा सॉंग म्हूण अशें करून. सो हांवें कितें चिंतिल्लें, म्हाका प्लॅटफॉर्म म्हाका मेळ्ळो आहा न्हू. सो हांवें म्हळें हांव सांगतोलें तुमकां सगल्यांक, कित्याक सगळ्यांक कोंकणीन न्हू तें सॉंग. सो तुम सगलीं आमगे गोंयकार आहाय ती चोयतली आनी तेका सपोर्ट कोतली म्हूण. सो अशें हांव हें कोता. सो तुम चोयाय. ओके. तो सॉंग तेगे बरें आहा आनी तेका सबस्क्रायब कोर, तेका सपोर्ट कराय. ओके. आनी कांय ना. आतां म्हळ्यार हांव हो व्हिडिओय बी एंड कोता. इल्लोसो धाकटोसो कोता, मुगे रेसिपीचो कोता व्हिडिओ. हाल मागीर आनी घातोलें व्हिडिओ, दुसरो न्यू व्हिडिओ. ओके. अशें करून सदां म्हाका तुम सगलीं जाय सपोर्ट कराय. बोर रेसिपीज आय विल ब्रिंगींग बोर व्हिडिओ तुमकां. ओके. आनी कांय ना. तुमकां तो हो मुगे व्हिडिओ तो लायक जाल जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय, म्हाका सपोर्ट कराय, मोग दियाय. ओके. आनी कोण अजून सब्सक्राइब केल ना फ्रेंड्स, प्लीज डू सब्सक्राइब टू माय चैनल. ओके. सब्सक्राइब बटन थिंगा सकला हा. Hit on the subscribe button and subscribe to my channel. Support kore and don't forget to hit the bell icon to get notified. That notification bell to tum hit konai जाल्यार तुमक notified जावपा नाय की my video post केला ओ ना तेक लागोन. ओके. आनी काय म्हणा. सो हिंगा एंड कोता video. See you all guys in the next video. Till then, tata, bye bye, देव बरें करूं, मोग आसूं and keep smiling.